भाषा सुमुख्या मधुरा दिव्या गीर्वाण भारती तस्याम हि काव्यम मधुरम तस्मादपि सुभाषितम. अशा उतरांनी संस्कृत भास, काव्य आणि सुभाषितां हांचो गौरव केला. अर्थ असो आसा, सगळ्या भासांमदीं मूळची भास संस्कृत ही गोड भास, देवांची भास म्हणून तिका वळखतात. संस्कृतांतले काव्यय गोड आनी ताजेय फुडें गोड सुभाषितांचो सागर. आयज विशय आसा अजरामर सुभाषितांचो. संस्कृत भाशेंत कितलींशींच सुभाषितां आसात. मनशाच्या स्वभावाच्या दरेका पैलूचेर, ताच्या वागणुकीचेर, गूण अवगुणाचेर एकदम फिट बसतात अशीं. हीं सगळीं सुभाषितां जणू आमच्या जिणेचो सारच. तशें पळोवंक गेल्यार सगळींच अजरामर आसात. पूण आयज तांतलीं थोडींच घेवया आनी तांचो अर्थ तपासून पळोवया. पयल्या सुवातेर गुरूक वंदन करुया. गुरुर ब्रह्मा गुरुर्विष्णू गुरुर्देवो महेश्वर गुरुः साक्षात परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः. गुरु म्हणजेच ब्रह्मा विष्णू महेश. गुरु म्हणजेच परब्रह्म, म्हणून ते गुरूक हांव नमस्कार करतां. संस्कृतांतलो हो श्लोक पुरातन काळा पासून आयज मेरेन लोकांच्या जिबेर आसा. मनशाक आत्मज्ञान दिवपी गुरूची ही वंदना. आनी तिनसांजच्या वेळार शुभं करोति कल्याणम आरोग्यम धनसंपदः शत्रुबुद्धिविनाशाय दीपज्योतिर्नमोस्तुते. हें सुभाषीत प्रार्थनेच्या स्वरुपांत कितल्याशाच भारतीय घरांनी नित्य नेमान म्हणटात. दिव्याक केल्लो हो नमस्कार. पृथ्वी वयली जीवसृश्टी सूर्यप्रकाशा पासून निर्माण जाता. प्रकाशाचें प्रतीक म्हणजे दिवो. आमचें कल्याण कर, आरोग्य आनी धनसंपत्ती दी, शत्रुबुद्धीचो नाश जावचो म्हणून हे दिव्याक तुका नमस्कार करता, असो अर्थ. एका वटेन शत्रुत्वाच्या काळखा कडल्यान कल्याणाच्या उजवाडा कडेन दिवो आमकां व्हरता. कितल्यो सार्थ हे वळी. फुडल्या सुवातेर पळोवया ल्हान ल्हान एका वळीची सुभाषितां. देखीक मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, आचार्य देवो भव, अतिथी देवो भव. जांकां संस्कृत उलोवंक लेगीत येना तांच्या तोंडार ही सुभाषितां आसतात. कोणाक खबरय नासता ही भास संस्कृत म्हणून. माता म्हणजे देव, पिता म्हणजे देव, गुरू म्हणजेच देव आनी सोयरो होय बी देवच. इतले व्हड विचार इतल्या कमी शब्दांत संस्कृत भाशेंतूच आसूंक शकता. सर्वे भवन्तु सुखिनः किंवा समस्ताः सुखिनो भवन्तु हे दोनांयचो अर्थ एकूच. सगळे लोक सुखी जावं अशी समस्त खातीरची प्रार्थना करवपी हें वजनाचें सुभाशीत. आमची जीण दुसऱ्या खातीर आसा हाची जाण आमकां करून दिता. वचने किम दरिद्रता हें एक सुभाशीत गोड उलोवंक प्रेरीत करता. खरेंच गोड उलोवपाक पयसो लागना. मनशां लागीं येतात. हें म्हत्वाचें, कित्याक तर नकंचित शाश्वतम म्हणजे कितेंच सदांकाळ आसचें ना. आजचो दीस खरो, फाल्यां कोणें पळयलां. फुडलें सुभाशीत पळयात. परिवर्तनमेव स्थिरमस्ति. अर्थ असो, परिवर्तन म्हणजे बदल, बदलच थीर आसता. म्हळ्यार बदल घडत आसता तो चुकोवंक येना. जगणाऱ्यांक मरण चुकना. हें सांगपी सुभाशीत म्रियंताम जीवतः सर्वे. जे जिवे आसतात ते केन्ना तरी मरतातच. पुणून जीव प्रणश्य च पश्चात्तापेन विना. हे सुभाशितांतल्यान कवी सांगता, फुडें पस्तावो जावंक शकना अशा तरेन मनशान जगचें वा मरचेंय बी. सुभाशितांतलो गर्भीत अर्थ समजून घेवंक विद्या गरजेची. ही विद्या कशी आसची दिसची हाचेरूय श्लोक आसात. विद्या विनयेन दिप्यते. विद्या आशिल्लो मनीस अहंकार न बाळगता नम्र आसता तेन्ना ताची जीण लखलखता. कित्याक तर सा विद्या
या विमुक्तये. खऱ्या अर्थान बंधनमुक्त करता तीच विद्या. बंधनमुक्त मनशाची विचारसरणी प्रगल्भ जाता आणि समाजाकडे पळोवपाचो ताचो दृष्टिकोन बदलता. विद्येन आत्मज्ञान जाता आणि पर्यायी मोक्ष प्राप्ती सुद्धा. विद्या मेळोवंक श्रमाची गरज आसताच, कारण श्रमम विना न किमपि साध्यम. श्रम करिनासतना कांयच साध्य जायना. IIT रुर्कीन हें सुभाषीत आपलें घोशवाक्य म्हणून घेतलां. अशींच आनीक जायतीं संस्कृत सुभाषितां विंगड विंगड संस्थांची घोशवाक्यां आसात. देखीक प्रज्ञानम ब्रह्म अर्थ आसा ज्ञान म्हणजेच ब्रह्म. एका खाजगी युनिव्हर्सिटीचें हें घोशवाक्य. तर असतो मा सद्गमय, असत्या कडल्यान सत्या कडेन हें CBSE बोर्डाचें. तेजस्विनावधितमस्तु हें आनीक एका युनिव्हर्सिटीचें घोशवाक्य. अर्थ आसा आमची बुद्ध दिपकावपी आसची. तर योगक्षेमम वहाम्यहम हाचो अर्थ आसा हांव तांचो प्रपंच चलयतां. हें LICचें घोशवाक्य. मूळ वळ भगवद्गीतेंतल्या 9व्या अध्यायांतल्या 22व्या श्लोकांतली. श्लोक आसा अनन्याश्चिंतयन्तो मां ये जन पर्युपासते तेषां नित्याभियुक्तानां योगक्षेमं वहाम्यहम. भगवान म्हणटा जे अनन्य भावान म्हजी उपासना करतात त्या नित्य योगयुक्त मनशाचे प्रपंच हांव चलयतां. योगी मनशाची विचारसरणी कशी आसची ह्या सुभाषितांत सांगलां. स्वस्मै स्वल्पम समाजाय सर्वस्वम. आपल्याक थोडें सगळें समाजा खातीर, म्हणजे निव्वळ परोपकारी वृत्ती. आमचें सैमच आमकां ही वृत्ती शिकयता. हें सुभाषीत पळोवया. परोपकाराय फलन्ति वृक्षाः परोपकाराय वहन्ति नद्यः परोपकाराय दुहन्ति गावः परोपकारार्थम इदं शरीरम. दुसऱ्या खातीर झाडां फळां दितात, न्हंयो व्हांवतात, गायो दूद दितात. तशेंच मनशाचें शरीरय परोपकारा खातीरच आसता. अशेंच आनीक एक सुभाषीत आसा. स्वयं न खादन्ति फलानि वृक्षाः पिबन्ति नाम्भः स्वयमेव नद्यः विभाति कायः करुणापराणां परोपकारेण न चंदनेन. अर्थ असो आसा झाडां आपलीं फळां खायनात, न्हंयो आपलें उदक आपुणूच पियेनात. अशाच तरेन जे दुसऱ्याची माया करतात तांची काया परोपकारानूच खुलून दिसता, चंदनाच्या लेपान न्हय. परोपकारी वृत्ती मनशाक केन्ना येता आनी कशी एक सुभाषीत पळोवन तपासून पळोवया. अयम निज परो वेति गणना लघुचेतसां उदारचरितानां तु वसुधैव कुटुंबकम. हो आमचो, हो परकी ही भावना संकुचित मनाची. उदार मनाच्या मनशा खातीर सगळें जगच हें एक कुटुंब कशें. भारतीय संस्कृतीची तोखणाय करतना जायते वक्ते वसुधैव कुटुंबकम इतलेंच सुभाषीत वापरतात. वसुधैव म्हणजे वसुधा एव हें लक्षांत घेवचें. वसुधा म्हणजे भूंय किंवा पृथ्वी. आतां फुडें वतना आनीक थोडीं तोंडावयलीं सुभाषितां पळोवया. अशेंच एक आसा सर्वे गुणाः कांचनम आश्रयन्ति. म्हणजे सगळे बरे गुण कांचन म्हणजे पयशाच्या आश्रयांत रावतात. पूर्ण सुभाषीत अशें आसा. यस्यास्ति वित्तं स नरकुलीनः स पंडितः स श्रुतवान् गुणज्ञः स एव वक्ता स च दर्शनीयः सर्वे गुणाः कांचनम आश्रयन्ति. अर्थ पळोवया. ज्याचे कडेन पयसो आसा तो मनीस कुलीन, तो सुंदर, पंडीत, गुणी आनी वक्ता सुद्दां. थोडक्यांत सगळे बरे गुण पयशाच्या आश्रयांतूच रावतात.
हें आज मेरेन खरें आसा काय ना. हाच्या सारकें एक ल्हानशें सुभाशीत. येन केन प्रकारेण प्रसिद्ध पुरुषो भवेत. म्हणजे कितेंय तरी करून प्रसिद्धी मेळोवपाचो यत्न लोक करीत आसतात. खऱ्या गुणांची गरज आसा अशें नाच. पूण गूण आसून दुर्बळूय आसूंक फावना. गुणां बरोबर आत्मविश्वास आसचो पडटा. नाजाल्यार कितें जावं येता तें फुडल्या सुभाशितांत पळयात. अश्वम नैव गजम नैव व्याघ्रम नैव च नैव अजापुत्रम बलिम दध्यात देवो दुर्बलघातकः. अर्थ असो आसा, घोड्याक न्हय, हत्तीक न्हय, वागाक तर न्हयच न्हय, बळी फक्त बोकड्याक दितात. देव सुद्दां दुबळ्यांचोच घात करता. विनाश लागीं पावतकच बुद्धी लेगीत भ्रश्ट जावं येता हें तितलेंच खरें. देखून म्हळां, विनाशकाले विपरीत बुद्धी हें सुभाशीत सर्रास वापरतात. आनी आतां वता वता एक सांगूंक सोदता. सगल्या आयकुप्यांनी थोडीं तरी सुभाशितां कंठस्थ करचीं, वापरचीं, भाशेची सोबिताय तिगोवन दवरची. जाल्यारूच कार्यावळ फळाक येतली. चलात तर शुभस्य शीघ्रम हें सुभाशीत याद दवरचें.